म्हापसा रावता. ओके. आणि कालच्या दिसा एक तो पोस्ट व्हायरल इंस्टाग्रामाचेर जाला पळय तो चुकून म्हाज्या चेडवान तो पोल्युशन तो एक मिडियाचेर एक धुंवर कसो येयलो म्हणून ताणें पोल्युशन म्हणून एक तो एक पोस्ट केलो आनी तो एक व्हायरल जालो. सो तें नकळो तेणी कितें अशी मिस्टेक जाली ती म्हाज्या चेडवाच्या नांवान आनी तुमकां हर्ट जाला जाल्यार म्हाज्या चेडवाच्या आनी म्हाज्या नांवानूय तुमकां हांव सॉरी हात जोडून मागता. आनी म्हाज्या चेडवाची जी तेंच्यांनी FIR केल्या ती फाटीं घेवची आनी तेंच्यांनी सांगलेलें आसूनच्यान दिला म्हाका आयज जर तर तूं मिडियाचेर तूं उलयशी जाल्यार आमी ती फाल्यां सेटल करून केस आमी फाटीं घेता म्हणून. आनी जे कितें डॉक्युमेंट आमकां पुलीस स्टेशन हाडूंक लायिल्ले तितले आमी डॉक्युमेंट आमी सबमीट केला. आनी म्हाजें चेडूं मायनर आनी तुमकां सगल्यांक तर हर्ट जाला जाल्यार म्हाज्या सगळ्या भाव भयणांक हांव सॉरी म्हणटा आनी म्हाजें चेडूं तुमकां सॉरी म्हणटा. आनी केन्ना तेज्या फुडें अशें जावचें ना. सगळीं आमी भाव भयणां कशीं सगळीं रावची एकवटान. थँक्यू. मॅडम काल जो तुमच्या चेडवान जो इंस्टाग्रामाचेर पोस्ट व्हायरल केल्लो म्हणजे तेजी कितें इंटेंशन अशें आसलें की तो पोस्ट घालया आनी व्हायरल करया समथींग? तशें तेणी मनांत तसलें कांयच नासलें. एक सिंपल सादें ताका खबरूय नासली तें कितें आनी कशें तेणी फक्त तो पोल्युशन म्हणून घातलेलो. सो ताका तें मागीर कांय खबर ना आनी तेच मातशें भियेलें तें अशें कशें जालें काय म्हणून. मागीर तो पोस्ट तेणे डिलीट केलो. तो मागीर तेणें डिलीट केलो भिवून ताका भियेलें तें अशें जालें अशें म्हणून. ओके. सो आफ्टर दॅट मागीर ते घरान नासले? घरांत आसलेले ते खंयच नासले घरांत भितर आसले आमच्या. अच्छा. आनी अजुनूय ते घरानूच आसा. ओके. मातशें सारकें भियेलेलें आसा की आनी हांव कांय सांगना सारकें भियेलेलें आसा ते. तुम्ही पुलिसांक मेवले न्हू तेन्ना पुलिसांनी तुमकां कितें सांगलें? पुलिसांनी म्हाका पुलिसांक मेवले तेन्ना तेणी म्हाका आमच्या पुलीस PI बर्थ सर्टिफिकेट धाड म्हटली. तेजें आधार कार्ड धाड सांगलें आनी ते एक स्टेप तो एक फोटो काड तो धाड म्हटलें तेणी. हांवें ताका धाडलें सगळे डॉक्युमेंट धाडले आनी ताका आतांच 18 लागल्या 18 ताका कंप्लीट जावंक ना. ओके. सो ते मायनर म्हणून ताका तेंच्यांनी भुरगे म्हणून तेंच्यांनी हें केलां. आता जेन्ना पुलीस स्टेशनार तुम्ही असले सो बोथ तुम्ही असले आनी द सेकंड पार्टी ऑल्सो वॉज देयर इन द पुलीस स्टेशन. सो तेन्ना तुमचे तेंच्या कडेन उलोवप जालें? आयज उलोवप जालें आनी तेंच्या कडेन तेंच्यांनी बरें सजमून घेतलें म्हाका की चेडूं आमचे मायनर आनी आमी ते तुका आमचे मिडियाचेर तूं सांगता चूक मागता जाल्यार आमी ही केस सेटलमेंट करून काबार करता. हय तेंच्यांनी सांगलें. हय आमकां सांगलें आयज तूं दी तुका टायम घे नाल्यार फाल्यां दी. पूण तेंच्यांनी आमी फाल्यां आयजूच दिता आनी तूं मागीर आपूण केस सेटल करता सांगलें. हे तेंच्यांनी आजून म्हाका दिला. सो प्लीज रिक्वेस्ट करता आनी थँक्यू म्हणटा तुमकां.